केपेच्या डॉन बॉस्को हायस्कुला लागसार रस्त्याच्या दोनय वटेन बेशिस्त पार्किंगेचो प्रस्न उप्रासला। गाडयो बेशिस्तपणान पार्क केल्यात, हाका लागून येरादारी करपी लोकांक तशेंच हायस्कुलांतल्या विद्यार्थ्यां सयत तांच्या पालकांक त्रास जातात, तशेंच येरादारीची कोंयडी जाता। येरादारी पुलिशेन हातूंत लक्ष घालचें आनी हो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी पालकांनी केल्या। तशेंच पार्किंग वेवस्था सारकी करची अशी मागणी पालक करतात। सामकां ट्रॅफिका लागून खूब प्रॉब्लम जाता हांगा। सो ट्रॅफिक सेल पळय आसा पुलीस तेंच्यांनी तरी मातशें लक्ष दिवन मातशें हें बेगी बेगीन सॉल्व करून घेवपा जाय आशिल्लें। आनी हो इश्यू म्हणल्यार हो एक पार्किंग तरी सारकें करूंक मेळना, बेगीच्या बेगीन जावन जावपा जाय। सो लक्ष तुमी घाला आनी कोणें एग्जाम कितें आसा, एग्जाम चालू, हय एग्जाम चालू आसा न्हू, ताका लागून एग्जामी लागून आमकां खूब त्रासूय बी जाता रे। सो बेगीच्या बेगीन मातशें हें सॉल्व करून घेया। आमी आतां केप्यां पोर्टल स्कूल आसा थंय आसा आनी मोस्टली ह्या दिसांक जो पार्किंग लागून हांगा ज्यो गाडयेच्यो येरादारी आसा खूब कंजक्शन जाता। मोस्टली आतां भुरग्यांची एग्जाम चालू आसा स्कुला, पोर्शन स्कुलाचेर, आनी ते वेगवेगळे टायमार सुटल्यान हांगा जे ट्रॅफीक सेल ना जाल्यार गार्ड नाशिल्ल्यान हांगा ट्रॅफीक ब्लॉक जाता। आनी फाटल्या तुमकां दिसता हांगा कामूच चालू आसा डब्ल्यू आर डी, ताका लागून हांगा गार्ड ना जाल्यार ट्रॅफीक पुलीस दवरप स्कूल टायमाक गरजेचें आसा, पूण हेजेर खंय तरी दुर्लक्ष केलें जाता आनी ताका लागून हांगा जे पेरंट्स येतात जे गाडी पार्किंग करपाक आसा, ल्हान भुरगीं आसा तांकां रस्त्या वयल्यान चलचें पडटा। ताका लागून जे ट्रॅफीक सेल आसा तेणी खास करून हांगा काम चालू आसल्यान हो इशू निर्माण जाला, ताका लागून खंय तरी तेणी लक्ष घालून हे हांगा ट्रॅफीक रेगुलेट करपाची गरज आसा। हांव केपेंच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर कृष्णानंद पेडणेकर।